भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. First Peter chapter 5 verse 6 निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निराश जावन आज रावा नाकात. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सकाळी उठ्ठा आसतना त्या देवाक अर्घा दिया. जावं फुरो आयचो तो दीस निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आज जावं फुरो आयची घडी आयचो दीस आयचो वेळ तुका निश्चित केल्लो आयचो जावन आसा तुका तो उंच उबारता. दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा अपूर्वायचो दीस तुमी आमकां हर एक दीस तूं आमकां दिवन आसाय. बापा आमी सुकते आसा आमी तुका विसारते आसा आमी तुका क्षीण करते आसा आमी तुका फुरफुरते आसा जाल्यारय तूं आमच्या लागीं रावन म्हणटा ये पुता आज तुका हांव राखता. एक्सिडेंटांत थावन अनवरांत थावन विघ्नांत थावन म्हजो अगणीत मोग तुजेर हांव दाखयते आसा. हर एक दीस म्हजो अगणीत मोग हांव तुजेर दाखयते आसा. तुजेर पळय म्हजे हात तुजेच नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर हांवें कांतयलां न्ही की तुजें एकलाचें नांव म्हळ्यार एकलाचें नांव वैयक्तीक रितीन देवान आपल्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयलां. तो मोगाळ तो दयाळ देवा दिव्या अर्घा वाकणी स्तुती होकळाव. म्हज्या मोगाच्या न्हू पेद्रूच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की अपूर्वेन निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वंस उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका डेफिनेटली वंस उबारतलोच. एक नियाळ करया. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 5 38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडोन आसलो.
जांफ्रो ताच्या म्हणल्या व्यक्तीने ताका सोडले. ताची म्हणली कोणच नातली. ताच्या म्हणल्यानी सगळी ताका सांडून गेली. ताणें होप सोडलो जावं की पुरो. जाल्यार 38 वर्सां उपरांत जेजू ताच्या लागीं आयलो. ताणें जेजूक आपोवंक ना. इवन जेजू विशयान कळीत आसा की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार स्वयं जेजू ताच्या लागीं गेलो. ताणें जेजूले मागला की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार निश्चित केल्ल्या वेळार जेजू ते ऊस उबारूंक त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणटा की पुता बाबा तुका बरो जावं मोन आसा गी. व्यक्ती म्हणटा म्हजी म्हणली कोण आसता. जेजू म्हणटा तुजी म्हणली कोण ना जाल्यार व्हडना निश्चित केल्लो वेळ हो जावन आसा. हांव तुजो आनी उदक हालोवन तुवें बरो जावची गरज ना. म्हजे तो वाळचे थैवीक सकत गुण जावची पदवी तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी आतांच ह्याच घडये वाळून येतली. हो वेळ ते वर्सां एक पटी उदक हालता म्हूण राखून रावची आनीक गरज ना. हो वेळ निश्चित केल्लो. जांफ्रो कितले दीस जावन ते हांतुळणार आसाय. तुजे गाय पेकातच ना. तुझ्या मुळ्यांनी सेवा कन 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 खांटाळून गेलात. जांफ्रो तेत रीण तुझ्या शेजाऱ्यांनी तुझ्या मुळ्यांनी इल्ले हेल्प कर थकोन गेलात. आज केन्नेची नालिसायची उतरां तुका उलयता तसा जांफ्रो. जाल्यार निराश जाय नाका. थका नाका. तुजो भावार्थ त्या सुमेचे दवरसो उणो करी नाका. केदीस तुजी दिश्ट ताचे ते कांसूची ती सकला घाली नाका. निश्चित केल्ल्या वेळार तुका तो उंच उबारतलो आनी कोणच तुका सकयल घालूंक त्या सुवातेर जावचे ना. कोणाचे नसना. पळय म्हज्या मोगाच्यान परतून आमकां उतार पळय जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5 अब्राहमाक उतार प्रायेचेर जे कितें देवान बसयले निश्चित केल्ल्या काळार भुरग्याचे देणे अब्राहमाक प्राप्त केले. अब्राहमान त्या सुमेचे दवरलो भावार्थ त्या देवाचे दवरलो भावार्थ की दीस निराशाय नासतना की दीस सकयल पडनासतना देवान उतर प्रायर जाल्यार भुरगे ताका लाभयलेस. निश्चित केल्या वेळार तो तुका उंच उबारतलो. परतून पळय लूक चॅप्टर 43 वर्स 48 12 वर्सां रक्तास्त्रावान सांपोण पिडेन वळवळतली ती स्त्री जेजूची मुस्त कितें भावार्थान आपोडली. तो वेळ तिच्या जिवितान निश्चित केल्लो जावंक पुरो. तक्षण जेजूची दैवीक गुण जावची सकत तिच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली. तिच्या मुखामळान खंत बेसाराय जांफ्रो सगळो दुडू वयसाच्या फाटल्यान खर्सकन ती सलवून वचून जाल्यार पिडा बरी जावच्या बदला तिची पिडा वाडत आयली म्हणटा उतार. निश्चित केल्लो वेळ जेजून तिका उंच उबारलो. त्या पिडेत संपूर्ण सुटका लाभली. म्हज्या मोगाच्यानो लूक चॅप्टर 13 वर्स 11 पळय 18 वर्सां पाठीच्या भागवून देवसराच्या बंदकणीन कश्ट नासली ही स्त्री सिनोगोगाक येता. उतार देवाचे आयकूंक देवाक मेळोवंक तेन्ना जेजू त्या सुवातेर आसता. जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर वेता. 18 वर्सां तूं कश्टांत आसा की हो तुजो निश्चित केल्लो वेळ आनी काळ जावन आसा. आनी तुवें 18 वर्सां कश्टले पुरो, कंगाल जाल्ले पुरो, गांवचल्ले पुरो, ते समस्या उखलून आयिल्ले पुरो. आज हांव तुका सुटका लाभयता. आगे ये हांगा बाये तुज्या पिडेंत ह्याच वेळा ह्याच घडये तुका सुटका
हो वेळ निश्चित केलो हांव तुका उंच मारता आता नीट जा दक्षिण ती नीट जाली जेजू त्या पिडेंत हांव तिका उंच मारले ह्या सगळ्या फाटल्यान उतार आमकां म्हणटा की 1 Peter chapter 5 verse 6 म्हणटा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही खालती करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तू खालती केल्ल्या वेळा तुझ्या निश्चित केल्या वेळा देव तुका उंच मारतलो तुका तू खालतो कर तुका तू देवाच्या हातान समर्पण दी तुझे जिवीत जावं फुरो 4 दीस आमी समाधानी नासता 4 दीस माया मोगांची येता चवथ्या या 5व्या दिसा 6व्या दिसा इतके साडयो उलय इतले आमी फुरफुरता गे देवाक मनशाक हेरांक सगळ्यांक कितल्या फुडें खोट्या आत्म्याच्या बुलोवण्याक आमी खान दिते आसा तो आयला नाश करूंक तो आयला विबाड करूंक तो आयला तुका देवातान पयस व्हर निराशपण तू जिवितान घाल तुका एक अस्कत करच्या खातीर देवसार ह्या संवसारा हर एक जिवितान आसतले ते आसा जाल्यार री बळवंत जीव दातर म्हज्या आनी तुज्या खातीर कुर्सार मरण प्राण दिवन ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभून आज पुता त्या बुलोवण्याचो एकलो आसा टाळटालो एकलो आसा ताचे उलोवण्याक आज बली जायनाका तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका उठ तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका तुझा भावार्थ आज घट कर तुझा भावार्थ आज घट कर ह्या संवसार आसल्यारी जियेल्यारी वाठ्यावर केल्यारी तुझ्या देवा सांगता तुवें रावूंक तसाय ताच्या भायर दुसरी वाटच ना कोण कितलेय म्हणू दी देवा शिवाय हे पान हालोवंक साध्य ना म्हणटात तशेंच आमच्या मगाच्या देवाच्या भायरी आमच्यान कांयच करूंक जायना आमी देवाच्या भायर वचून थोड्या दिसाक अन्यायान पातकान पडच्या बदलाक देवा सांगात रावन बळवंत जावया त्याच्या बळवंत हाता खाल आमकांच आमी समर्पण दिवया देवा तूंच चलोवन व्हर म्हाका तूंच चलोवन व्हर तो देव तुका आयचे दिसा आनीक वाट दाखयतलो भिया नाका दोळे धांपया ते देवा अर्घा दिवन गायनाद्वारे अर्घा दिता आसतना एक नियाळ करया आज ताच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तुवें समर्पण दिलाय की देखून त्या देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो कळीत ना आज जावं फुरो फाल्यां जावं पुरो परवा जावं फुरो एका म्हयन्या उपरांत जावं फुरो त्या दाळा पर्यंत सोसूं देव तुका कृपा लाभों दी हे गायन देवार गायता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सडानी सड तुझो मोग जाय म्हाका सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका सडानी सड तुझो मोग जाय म्हाका सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका सडानी सड तुझी दया जाय म्हाका सडानी सड तुझी काकूळ जाय म्हाका सडानी सड तुझी दया जाय म्हाका सडानी सड तुझी काकूळ जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका
जेसू महिमा तुका महिमा जेसू महिमा तुका महिमा जेसू महिमा तुका महिमा जेसू महिमा तुका सड आणि सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आणि सड तुझी कृपा जाय म्हाका सड आणि सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आणि सड तुझी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. Praise the Lord. I would like to give my testimony and ask forgiveness for taking time to give this testimony. I had my court case since 7 years in the court, and when it was the time that I will get my gold, that person again appealed in High Court, and the judge told that we can't give the gold to you because he has appealed in High Court. And then again I put my petitions to Brother Prakash, and I was keeping on repeating and having faith in my Lord. And after few months again I got all my gold back from the court, and my court case is finally done. I thank God for blessing me, hearing my prayers, and even I thank Brother Prakash and his team for praying for me. Since 7 years, we always struggling. Going to court was not so easy for me, but God has blessed me with all that He thought and His plans. I thank you, God. I praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. The following testimony took place by repeating the word of God given by Brother Prakash and his team. The first testimony, I asked Brother Prakash to pray for my neighbor's daughter's first communion, and they had very good celebration without any problems, even without any rain. And also I asked to pray for one of the fathers who was discouraged because of his transfer. I asked Brother Prakash to pray for him constantly. Now he is accepted the transfer and is very happy. My neighbor's daughter was suffering from high fever. They are expecting it may be a dengue. But by the grace of God, she has become completely all right. And also I had asked to pray for my sister who was suffering from some sickness. Now she is completely okay. I also pray for my health, and I had received the good health. For all these working miracles, I remain ever grateful to God. I thank Him, I praise Him, I love Him. I also take this chance to thank Brother Prakash and his team for praying for us constantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Mama Mary. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागी आयलोय, तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10.
तुझे नाव वळखता ती तुझेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सत्यान तू सर्वेस्परास सांडून घालिनाय. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका रक्षा खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या 2 अजापांक साक्ष दिवंक आशेतां. हांवें आमचो जाग्याचे रेकॉर्ड्स सारके जावन बऱ्या मोलाक विकून वचूंक मागिल्ले आनी त्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स सारके जावन बऱ्या मोलाक विकून गेलां. हे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवा काळजांत अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया. आनी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताची. म्हजो पूत बैल्या गांवांक गेल्लो आनी ताका बरें काम मेळच्या खातीर ब्रदर कडेन हांवें मागोवंक सांगिल्लें आनी ताकाय बरें काम मेळ्ळां. म्हज्या जिवितांत आजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां आनी होगलाक आमकां मागोवंक प्रेरण केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं सांगता आनी तांकां बरें जिवीत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव रिशल कासरडतान उलयतां. म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या पप्पाच्या पांयांक कठीण दूख आसलें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें सदां आनी मागण्याच्या वेळार रिपीट करून आसलें. 2 म्हयन्या उपरांत म्हज्या पप्पाच्या पांयां दूख उणें जालें आनी म्हज्या पप्पा पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आयच्या दिसा मागया. निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. वळी 7 म्हणटा गे वळी 7 म्हणटा गे सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळी तुजी खंत बेजाराय, सगळी तुजी अस्कतकाय, सगळें तुजें उण्यापण आज सकाळच्या वेळा जेजूच्या बळवंत हाताखाल सोड सोड. तुज्या काळजांत ताच्या मोगाचो उजो पेटोवं दी. तुजी चिंता ताच्या मोगात बांदून हाडिल्ले जावं दी. सगळ्या बंदकणीतून तो तुका सुटका सडवून आशिर्वादीत करतलो. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक हांगा जम वचल्ल्या जण एकल्यांक ह्या मागण्या आयकतल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी धराळ दिश्ट लाय. आमी अस्कस बापा परत परत पडटा बापा. परतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां तूं उंचबारते आसाय. तूं आमकां सांडिनाय सोडिनाय बापा. आमी अस्कस तुजे तोंड पयस केल्यार तूं आमकां सांडिनाय बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. हे सकाळी सकाळी तो हॉस्पिटल ॲडमीट जाला बापा. कोणाचो किमो आसा, कोणी कश्टान आसा, दुकान आसा, अस्कत काय आसा, इरार आसात, बेसाऱ्यान आसा. कोणाक काम ना, इंटरव्यू घेते आसात, पळणारी जावन आसात बापा. कोणाचें फंक्शन आसा, विंगड विंगड आज गरजेन आमी आसा. कितले बाबडे आमचे माग म्हणला बापा. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. तुजी दैवी सकत, तुजी पदवी, तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे दिवय. तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां भर. आमचो आयचो दीस आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, दैवीक सत्यान भरलो जावं दी बापा. हाता गेल्ले कामां पोंता पावी बापा. तूं आमच्या संगत राव बापा. सगळो दीस तूं आमच्या संगत रावूंक जाय बापा. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो फेब्रुवारी 24th 25th 26 आणि 25 तारखेर विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. 7 सोनवारा आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सुरू केला. 24th फेब्रुवारी येवचे सोनवारा 6 ते सोनवाराचे नायट विजील आसतले. नायट विजील राती 11 वरांतून फांत्यार सकाळी 5 वरां पर्यंत आसतले. सकाळी 4 वरांतून 5 वरां पवित्र मिसाचे बलिदान आसतले. ह्या नायट विजिलांत जेजू सांगता एक रात खर्च करूंक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. तशेंच 25, 26 आनी 27 फेब्रुवारी आयतार, सोमार आनी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटी पडला रितीर ह्या सुवातेर आसतले.
अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. आयतारा 25 तारीखेर सांजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. सोमारा आनी मंगळारा 26 आनी 27 फेब्रुवारी रितीर सांजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. फेब्रुवारीच्या 25 तारीखेर आयतारा ह्याच डिवायन मसीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 वरां तावन 4 वरां विशेष मागणे आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करिस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. हांव बळयेंतल्यान उलयतां. हांव म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी धूव CA एग्जामीन पास जावंचे पासून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. साम चॅप्टर 30 वर्स 10, साम चॅप्टर 56 वर्स 3, साम चॅप्टर 56 वर्स 7 ही हांव सदां न्हीद रिपीट करते आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तें आतां पास जालां. देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताजे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाक तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I'm here to give my testimony for my brother and my mom. My mom had severe back pain, and the doctors had advised we'll have to do a risky operation. We gave our petitions to Brother Prakash. Brother Prakash sent us Word of God, and we repeated them daily. And my mom got pretty much well again. My second testimony is for my brother. He got less marks in his 12th boards, and it was very hard for him to get admission in a good college. We gave our petitions to Brother Prakash. Brother Prakash sent us Word of God again. We repeated them daily, and my brother is now in a good college. Praise the Lord. Thank you, Brother Prakash and team. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुयेक ताप आनी शेळ जावन उस्वास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. न्हिदोंकय जायनासले. हांव देवाचें उतार म्हणून आसली. तें संपूर्ण बरें जालें. देखून हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव कारवार सावन उलयतां. पयले सुवातेर हांव सॉरी म्हणटा. हांवें साक्ष दिवपाक वेळ केलो देखून. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलेलें. हांव कसल्या आकांताक सांपडल्या देखून आनी म्हाका ब्रदरीन देवाचें उतर दिल्लें. साम 30:10, साम 86:3, साम 86:7 आनी तें हांव सदांच म्हणटां. म्हाका दुसऱ्या दिसा एक भायल्या गांवांतावन पार्सल येवचें आसलें. तें चड वेट आसलो देखून म्हाका दुबाव आसलो. देखून म्हाका तें नाका आसलें येवचें. तेन्ना हांव भियोन ब्रदरीक पेटिशन घातलें आनी जेजून म्हजें मागणें आयकलें. काळजांत तावन देवाक हांव आर्गां दितां. थँक्यू जेजस. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस.